दक्षिण गोंय पुरमेंट फेस्ट येता त्या 16 आणि 17 मे दिसा मडगावच्या रवींद्र भवनात आयोजित केला. ह्या उत्सवाचे उद्घाटन बांधकाम मंत्री PWD मिनिस्टर दिगांबर कामत हांच्या हस्तुकी जातले. गोवा स्टेट लायव्हलीहूड मिशन आसा ताज्या अंडर आमी इंगड प्रोग्राम करतात आणि बायलांक सपोर्टीव असे प्लॅटफॉर्म क्रिएट करून दितात. तशेंच ह्या वर्सा आमी अशें ठरयलें की आमी एक पुरमेतीचो बाजार करपाचो, पुरमेतीचें फेस्त करपाचें आणि तातूंत आमकां गोंयकारांची गिरेस्तकाय ट्रस्ट आणि कोलॅबरेशन विथ रवींद्र भवन मडगांव आणि रुरल डेव्हलपमेंटाच्या जोड पावलान आमी ते करतात. हातून आमी गांवगिऱ्या वाठारांतली ग्रामीण महिला आसा जिणे आमच्या हाताची ती रुचीक हे दाखोवपाची आपल्याची जी संद ती तिका दिवची आमी अशें चिंतिल्लें आसा. आणि हांगा एक खुबश्यो बायलो ज्यो आमच्यो बरी बरी खाणां करतात पयलींची आणि पुरमेताची जी आमची रायट टायम आसा आतां जे आमच्यात पावसाळो सुरू जातलो ताजे खातीर आमी पावसाळ्या खातीर जी पुरमेत करतात ताज्या वस्तूंचें आमी हांगा प्रदर्शन करतले, प्लस विक्री जातली आणि बरे बरे खाणां आमी दवरतली अशें चिंतिल्लें आसा. आणि हो प्रोग्राम 16 मे आणि 17 मे रवींद्र भवनाच्या वाठारांत जातलो. हाजे खातीर सगळ्यांनी मुजरत येवचें हांव ही विनंती करतां. गोंयची गिरेस्ताय ही आमची एक संस्था. मिक्स करता. गोंयची गिरेस्तकाय खबर आसा. गोंयची गिरेस्तकाय ही आमची संस्था. तर जाले कमीत कमी 3 महिने आमी गांवांनी वचून म्हणजे सावथ गोवा आणि थंय वचून आमी जायत्या बायलांक मेळ्ळी. तांकां सुविधा ना, म्हणजे तांचे पिकावळ बरी आसता ती आमकां पर्यंत पावना, कित्याक तांकां ट्रान्सपोर्ट ना वा तांकां पयलीं चलून 2 तास अशें चलून येवपाक पडटा. थंयसर आमी गेली आणि तेंचे पिकावळ तयार करपाक सांगली, जेन्ना जावं ते शेतान पोरसांत. आणि ती आतां कमी कमी 3 महिने जाले ती आपली तयारी करता. आणि 16 तारखेर आमी सगळ्या समोर हाडपाचें आसा हें सगळें. तर ताचे आतां मेन म्हणटा ते काही फायदे आसा. एक तर एम्पावरमेंट तांकां काम दिवप, उदरगत दिवप. तशें आमचे लोकांक आमचे फळे ऑर्गेनीक फळे मेळना, तो सगळें मिलावट आसता. तर ऑर्गेनीक तांकां असल्यो हाडून तांचे समोर दवरप आनी लोकांक विकप म्हणजे दॅट इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनीक एम्पावरमेंट ऑफकोर्स. आनीक जायते वी वॉन्ट न्यू यंगस्टर्स ऑल्सो टू नो वॉट इज पुरमेत. आमचो कोण आदलो पुरमेत आसलो तो आमी दवरपाक जाय. दॅट इज ऑल्सो वी आर प्रोटेक्टींग आवर हेरिटेज, आवर कल्चर. आनीक वी आर गोईंग टू हॅव इट व्हेरी डिफरंटली. लायक स्टार्टींग बिगिनींग आमी पेज दिवची केल्या लोकांक, वेलकम ड्रिंक. आणि पेज म्हणजे लोकांक करपाक जाय ही पळय रुचीची. आमच्या आदले आमी पेज होता तांदूळ म्हणटा ते उकडे तांदूळ आणि मागीर कांची कडी तोराचो, खाऱ्याचो, लोणचें, मागीर हुमण खारें घालून. ओके, so we are going to get it back. Okay, so people who are really looking forward are quite thrilled about it, and people who don't know, maybe this is the best way to you, to the media, to send a message across की तुम्ही फुडें येवचें आनी आमच्या लोकांक एनकरेज करचो. आनीक we'll have many stalls. Okay, आतां आमी गेल्यान खोला सो पर्यमल आनीक मागीर मोरपिला आणि तसले भितरल्या वावड्यात त्या इतल्यो वस्तू तेमचे आपल्यान रेडी दवरल्या. कमीत कमी 85 आमकां एंट्री आयल्यो. 85 जायना तर आमी समहाव वी गोइंग टू मॅनेज. सगळ्यांक चान्स दिवपाक आसा, कित्याक ते बायलो सारकी उत्सुकता, व्हेरी एक्सायटेड टू सेल द प्रोड्यूस. अँड वी ऑल्सो ओवर एक्सायटेड to give them this platform, and we are not going to charge them a pie. Everything is going to be free from Goenche Gireस्तकाय Group, and without the help of DRDA we could not do it. And we are very much thankful to Ravindra Bhavan because to give us the space. So with all this we could reach out to these people. So once again I invite everyone, please see that you all come on the 16th and 17th and avail this facility and enjoy the produce. Thank you very much.
गोयची गिरेस्काय in collaboration with Goa State Rural Livelihood Mission, DRDA South Goa District. So we are having this program on 16th and 17th. 16 शेनवारा आणि 17 आयतार एक विकेंड बरे तरेकेन स्पेंड करपाक पुरुमेताचे फेस्तान आणि अंडर गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशन आमचे एम आसता की आमी ही गांवची जी रुरल विमेन आसात आमी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स विलेज ऑर्गनायझेशन्स CLFs क्रिएट करून बिल्ड करून काम करतात टू हेल्प रुरल विमेन क्रिएट मेक लायव्हलीहूड. सो पुरुमेताचो फेस्ट हो एक मार्केटिंग प्लॅटफॉर्म आम्ही कोलॅबरेट करतात गोयचे क्रेस्काय थ्रू आणि जे रुरल विमेन आसा जेंचे जे नॉर्मल पारंपारीक जे पुरुमेताचे खाणे ते नॉर्मली आपल्या लायफान कशे रावतात तर तेच तुमचे ते तुमकां तुमच्या खातीर हे एक्झिबिशनान पुरुमेताचे फेस्तान घेवन येतली एक्सपिरियन्स करपाक. सो आय रिक्वेस्ट टू ऑल द मिडिया हाऊसेस की सगळ्यांनी थंय येवचें 16th and 17th आणि हो एक ब्युटिफूल एक्सपिरियन्स हो ब्युटिफूल इव्हेंट एक्सपिरियन्स करचो. थँक्यू. आज म्हाका सांगपाक खरें अभिमान दिसता की रवींद्र भवन आणि ही जी DRDA आणि आमची जी गोंयची गिरेस्तकाय ह्या संस्थेन घडोवन हाडलो पुरुमेताचे फेस्त हो जो प्रोग्राम आसा हो खरें म्हणल्यार आमच्या गांवगिऱ्याच्या वाठारांत रावपी जे पारंपारीक जे पळय फूड तयार करतात तातूंत तवशीं आसतली दुदी आसतले मागीर वेगवेगळे विंगड विंगड तितूंत पदार्थ आसतले ते तयार करून हांगा हाडून ते प्लॅटफॉर्म तांकां हांगा उपलब्ध करून दिला आणि तो 16 आणि 17 तारखेक जातलो. तर एक सांगपाची गजाल म्हणल्यार रवींद्र भवनान साधारण म्हाका दिसता 12 ते 17 ह्या दरम्यान पयलीं पुरुमेताचें फेस्त रवींद्र भवन आयोजीत करताले आनी ताका बरो उपाटसो प्रतिसाद मेळटालो आनीक तातूंतल्यान ही संकल्पना जे आमी मडगांवचे आमच्या चर्चीचे हें आसा तातूंत पुरुमेताचें फेस्त म्हणून एक गोंयभर ताका नामना मेळिल्ली आसा आनी त्या थंय लोक मुद्दम पावसाळ्याचे पयलीं त्या पुरुमेत फेस्ताक येवन ते सगळे आपूण घराडेन व्हरून ते पुरुमेत करून दवरताले आनी पावसान मागीर लोकांक येवपाक वचपाक त्रास जातात पूण ताचे फाटल्यान ही संकल्पना आशिल्ली. सो आज खरें म्हणल्यार म्हाका दिसता हे जे दोनूय संस्थांनी आनी रवींद्र भवनान पालव दिल्ल्या ह्या पुरुमेताच्या फेस्ताक एक लोकांचो आनी स्पेशली साश्टीकारांचो आनी एंटायर साऊथ गोवाचो लोकांचो प्रतिसाद हाका मोठो मेळटलो अशी आशा व्यक्त करता. आनी ह्या कार्यक्रमाचें उद्घाटन करपाक मडगांवचे आमदार आनी PWD मिनिस्टर दिगंबर बाब कामत, भाजपाचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक आनी हेर मानेस्त त्या दिसा हजर रावन उद्घाटन करतले. तर तुमकां हांव सगळ्यांक मिडिया लोकांक विनंती करता हाका भरपूर एक बाबा हें करात प्रतिसाद दिवन एक सगळ्यो कम्युनिकेशन जावन गोंयभर हाची प्रसिद्धी जावची अशी हांव तुमचे कडेन विनंती करता. आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी सगळे हांगा टायमार लागले आयले आनी ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांत तुमी भाग घेवन आमकां सहकार्य केले बद्दल तुमच्या मनाक आजारांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. मॅडम एका सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसतले? हय, थोड्यो सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यो बायलो आसा आनी थोड्यो आउट ऑफ सेल्फ हेल्प ग्रुपूय आसा पूण त्यो ऑथेंटीक जे गोवन फूड करतात तांकां आमी इन्क्लूड केले आसा. इंडिविज्युअल बायलो आसा त्योय इन्क्लूड केल्ल्यो आसा. टोटल एंट्रीज कितली आसा? एंट्रीज आमकां 80 आयिल्ल्यो पूण आमी स्क्रुटिनायज केल्यो आनी तांकां अकोमोडेट करपाक 40 एनलिस्टेड केल्यो आनी 10 फूड स्टॉल्स आसतले न्ही मॅडम? फूड स्टॉल्स आसतले. सो 50 आसात. बाकीच्यांक आमी शेअर करपाक पळयता पूण बाकीच्यांचे प्रोडक्ट आमी मुद्दम गाळून घेतले कित्याक ते पुरुमेतीचे फेस्त जावपाक जाय न्ही. सगळ्यांक दिले जाल्यार मागीर ते कॉमन फेस्त अशें जातलें. सो आमी ऑथेंटीक गोवन पुरुमेतीचे आसा तेच घालपाचो प्रयत्न केला. कल्चरल प्रोग्राम बी कितें आनी कितें ऑर्गनायज? या कल्चरल प्रोग्राम आसा आनीक धाकट्या भुरग्यांक आनी स्पॉट प्रायजीस आसतले आनीक संगीत जावं कोणाक कितें प्रदर्शन करपाक जाय आपल्या कला दाखोवपाक जाय तर तांकां आमी अनावन्स करतले.